सांज तुझे वाजाच्या नव्याना निमित्तान हांव सगळ्यां भाविकांक परवी दिता आनी समेस्ताचे वेसांव पडो म्हूण आवडयता. सगळ्यांक तुमकां परत परत सांज तुझे वाजाचे नव्यान आनी फेस्त आवडयता. सांजुजे वाजाचे नोबेनाचे मीज तुमचे मुखार हाडपी उबाल्डो मास्कुरिनस आनी फामील साकवाले, कॅजिटन रॉड्रिक साकवाले, अर्लिन डॉमिनिक करवालो आनी फामील साकवाले, एथन आनी एडन रॉड्रिक्स कुट्टाली, ग्रेसी जोडोराडो आनी फामील साकवाले. आमच्या मागण्यान तांचे फॅमिली बरोबर दवरुया. आज ह्या सांग्यार रोमानिया घेवन आयल्या बेनाल निवारात थंयसर लॉडीन फादर कांदिलो फेर्नांदीस तो आज ह्या मिसार येजमानकी चलयतलो. देवाचे उतर परगतलो फादर क्रिफ्टन फेर्नांदीस पाणावलेचो पातकर. तशेंच ह्या वारादांतले दुसरे पादरी भाव आमचे मदीं आसात फादर जोसेफ सिल्वा कोलवेचो विगार, फादर पास्टोर आफोस बेटपाडेचो विगार, फादर रॉकलीन डिकॉस्टा होली ट्रिनिटी बेनावली हांगाचो विगार, फादर कायतान प्यादा कार्दोस सेंट सेबेस्टियन हांगासर कोपेलांव, फादर दामासियानो वारक्यां पातकूर, फादर वॅलंटायन आल्वारीस आनी फादर जुआव क्रेलो सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट हांगासर पातकूर. तशेंच आमचे मदीं एरवी पादरी भाव आसा फादर क्रिस्टीन फेर्नांदीस माजोर्दा फिरगोजेंत आसा, फादर जूड मेंडोन्सा रिडेंटरिस्ट पर्वरी आपलो वावर करता, आनी तशेंच पिलारचो फादर ब्लेस मास्टरेनस होय बी पर्वरी आपलो वावर करता. हे आमच्या पादरी भावांक आनी तुमा सोमेस्तांक आमी माये मोगाचो येवकार दिता आनी केली प्रार्थना तुमचे पासो आज देवा उबारतां. बापाची हानी पोताची हानी पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्याची जो क्रिस्ताची करपा बापाचो मग आनी पवित्रात्म्याचो एक वट तुमचे सोपे आसो. बाबा भयणीनो, आयचो विशय आमचे सरभोंवतणी जियेतल्या दुसऱ्या धर्माचे मनशा कडेन बरो संबंद सांबाळूंक आपयता. आदल्या करारान देवान दुसऱ्या राष्ट्रां कडेन संवाद केलो, नव्या करारान जेसून दुसऱ्या धर्माचे मनशाच्या गरजांक पावलो. कोवीड सभेची शिकवण आमकां दुसऱ्या धर्मा सवे कितें बरें आसा तें वळखूंक संवादाची पावलां मारूंक आपयता.
आमच्या आस्थार्या सांत देवासान हे बेस बरे भाशेन केले. दुसऱ्या धर्मान अदीक करून बुद्धिस्तान कडे बरे संबंद सांबाळले. आमची जबाबदारी ओळखून दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक आनी तांच्या धर्मीक संस्थांक टिकोवन करूंक न्हय, पूण तातूंत आसतले बरेपण ओळखूं आनी संवादाची मनशां जावं हे मिसान कसको ध्यान मागुया. ही आमच्या भयणीन आमच्या मुखार दवरलेली चित्रां आनी कल्पना आमची करून ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमी जण एकलो हेर धर्माच्या मनशां सांगता जियेता वावुरता. आमी ह्या मनशा भावा भयणा समेत जियेता आसतना आमचो भावार्थ अदीक खोलावंक, आमचो भावार्थ अदीक आमी समजूंक आनी तो समजमतना दुसऱ्या भावार्थाच्या मनशा समेत जियेता आसतना आमी तांचे सगळें लटोन वचना जावंक, पूण आमी आमचो भावार्थ अदीक कोल्ल्या उतांनी जियेवन दुसऱ्यांक जिजूचीच गवाय दितली भाव भयणां जावंक, दुसऱ्यांक ह्या जिजूचो उजवाड दिवन ह्या उजवाडांत हाडटली भाव भयणां जावंक देवाचो आदार आमकां मागतना जायते पावट आमची जबाबदारी आमी पाडूंक ना. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेकां लागीं भक्तांनी मागया. सगळे आमच्या पदकांचे भक्तांनी मागून म्हणया. हांव पादवी सर्वदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव गुजराल सांगता. मनाची धुवन तमान गुजराल वायट काळार निवळ चडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यां. हो म्हजो घरांत हो म्हजो घरांत हो म्हजो गोवडो घरांत हे कसो घेवन तीस रातांक वाज बरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वीस करा देवा लागीं विनोदी करा पूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. देवा तुझ्या यात्निका आनी आमच्या गोंयच्या आस्थार्या सांत तुझे वासाचे देखीन आनी मणयारपणा वरवी तुवें तुजे पवित्र सभेक आजियेच्या शिमा पर्यान पोरसड आयली. तुज्या चाकरान तुजे देवीक उतर परपटलोले आनी सर्वीच्या संस्कारांनी पोसलोले. तुजे पोरशेचेर दिश्ट घाल ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक अदीक वाडय आनी शुभ अर्थमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां सगळ्यांक कर. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवळी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आदाजवड चलयता सासणाच्या सासणाक. देवाक ओळखूंक ना आनी दिसतात त्या बऱ्या वस्तू उदेशी जो आसा ताची ओळख घेवंक पावूंक ना. केल्ल्या वस्तूंचेर मन दवरून त्या वस्तूंच्या घडणाराक ओळखूंक ना. ती मनशां सैमानूच पिशी उजो वारो झणझणीत वारें नखेत्रांनी भरलेलें अंतराल नेटान धांवतें उदक आनी अंतराला वेले दिवे
ती सगळी संसार चलोवपी देव म्हूण ती समजली. वस्तूचे सुरपायेक बोलून ताणी ताका देव कशे मानले, पूण ह्या वस्तूंचो दोनी तांचे परस अदीक उत्तम म्हूण ताणी जाणा जावचे. कित्याक ते सुरपायेच्या घडणारान तांकां रचल्यात आनी तांचे पदवेचे आनी बोलाचे तांकां कौतूक दिसले. तर ह्योच वस्तू केल्यात तो तांचे बोन कितलो अदीक पदवेदार हें ताणी तोटकून काडचे. कित्याक रचनांच्या वडपणा आनी सुरपाये उदेशी अनुमान करून त्याच रचनाराक आमी ओळखूंक पावता. तरी ह्या मनशाचो ओड गुन्या करूंक जायना. कित्याक देवाक सोदतना आनी ताका अंतरेतना ती घडयेक वाट चुकतात आनी ताणें केल्ल्या वस्तू मदें रावून ह्या वस्तूंची ओलो घेवन ती भाग घेवन वावुरतात. पूण इतली सोबिताय पळोवन भायल्या रुपाचेरूच तांचें मन उरता. तरी आसतना तांकां गुन्यांव ना म्हूण म्हणूंक जायना. कित्याक संवसाराच्यो वस्तू सोदून काडूंक तांकां इतली जाणवाय आसा. तर ह्या वस्तूच्या घडणाराक रोखडोच कित्याक सोदून काडूंक पावली ना. देवाचें उतोरें. देवाक वागाणू समेस्त लोकांक आपोवणे. देवाच्या उतराक जबाब कसो गीत गावया समेस्त लोकांनू. तुमच्या हात पानार पेज नंबर 2. लोकांक आयकूंक आसलें तितलें सांगून जातोच. जेजू काफर्नाऊम गेलो. पण एकलो सोदपतीचो चाकर ताचे केरीत अपुर्बायेचो वायटान पडलो. मरणाचेर तोडीर पावलो. तेन्ना जेजूची खबर आयकून जुदेवाच्या वडिलांतल्या ताचेशी धाडले आनी येवन आपल्या चाकराक वाटायकून मागलें.